नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या 155व्या जयंती निमित्त काल राष्ट्रांत तांकां आदरांजली ओंपली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बापूंच्या जयंती निमित्त आदरांजली ओंपली. देशभरांत आनी परदेशांतल्या भारतीय मिशनांनी कार्यावळींची मालिका आयोजीत केल्ली. राष्ट्रीय राजधानी राजघाट हांगा बापूच्या समाधीर सगळ्या धर्मांची प्रार्थना सभा घडोवन हाडली. आदले प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हांच्या 120व्या जयंती निमतान देशान तांचें स्मरण केलें. राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्री आनी लोकसभेतले विरोधी फुडारी हांणी लाल बहादूर शास्त्री हांकां तांच्या समाधी विजय घाटाचेर पुष्पांजली ओंपली. महात्मा गांधी हांणी फक्त देशाच्या स्वातंत्र्यतायेचेच न्हय जाल्यार स्वातंत्र्यताये वांगडा देशाच्या स्वच्छतेचें लेगीत सपन पळयलें आनी त्या देखीन तांणी स्वच्छतेची मोहीम लेगीत हातांत घेतिली. सत्य, अहिंसा, आत्मनिर्भर, रोजगार, स्वदेशी वस्तूंचो उपेग, खादी आनी साक्षरता ह्या तत्वांक म्हत्व दीत देशांचो सर्वांगीण उदरगत करपाची तांची दूरदृश्टी आशिल्ली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. ते पोरण्या गोंया गांधी सर्कला लागीं आयोजीत गांधी जयंतीच्या शासकीय कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. गांधीजींच्या पुतळ्याक हार घालून तांणी आर्गां ओंपलीं आनी ह्या कार्यावळीची सुरवात जाली. आयच्या काळात व्होकल फॉर लोकल हाका तेंको दिवन देशाच्या उदरगतीक प्रत्येकान तेंको दिवचो, तशेंच भारत देशाक 2047 मेरेन विकसीत भारत करपाक जबाबदारीन काम करचें असो उलो तांणी मारलो. गांधी जयंती उपरांत तांणी भारताचे दुसरे प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हांच्या फोटवाक हार घालून तांकां आर्गां ओंपलीं. महात्मा गांधीजीन आमकां अहिंसेची शिकवण दिली आनी म्हणूनच हो दीस आंतरराष्ट्रीय अहिंसा दीस म्हणून मनयतात. गांधीजी शांतीकाय, अहिंसा आनी सत्याचे प्रतीक आशिल्ले अशें ह्या कार्यावळी वेळार राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळें. अहिंसा आनी प्रामाणीकपणान वागणुकेन नवो समाज निर्माण करपाचो तांचो उद्देश आशिल्लो. स्वतंत्रताये खातीर तांणी सत्य आनी अहिंसेच्या मार्गात दिल्लो लढो खुबश्या फुडाऱ्यांक अन्याया आड चळवळीत झगडपाक प्रेरणादायी थारलो अशें मुखार राज्यपालांनी म्हळें. तांच्या तत्वांचें पालन करप आयच्या काळाची गरज आसा अशें तांणी म्हळें. प्रत्येकान नितळसाण हो आपल्या जिविताचो अविभाज्य भाग करपाचो सोपूत घेवपाचें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलां आनी स्वच्छता ही वचनबद्धता हें आयुश्यभराचें व्रत न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लींतल्या स्वच्छ भारत मिशनाक 10 वर्सां पुराय जाल्या निमतान स्वच्छता ही सेवा 2024 कार्यावळींत ते उलयताले. स्वच्छ भारत साध्य करपा खातीर सतत यत्न करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. सेवा पखवाड्याच्या फक्त 15 दिसांनी देशांत 27 लाखां परस चड कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. हातूंत 28 कोटी परस चड लोकांनी वांटो घेतिल्लो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. महात्मा गांधी आनी देशांतल्या हेर महान व्यक्तींनी पळयल्लें भारताचें सपन पुराय करपाचो हो दीस आमकां प्रेरणा दिता अशें मत तांणी मांडलें. 10,000 कोटी रुपयांच्या नितळसाण प्रकल्पाचें उक्तावण केल्याचें मोदींनी अधोरेखीत केलें. नरेंद्र मोदी हे राष्ट्रपितांच्या आदर्शाचें जीवन अशें म्हणत महात्मा गांधीची नात सुमित्रा गांधी कुलकर्णी हांणी प्रधानमंत्र्यांची तोखणाय केल्या. एका इंग्लीश दिसाळ्यांतल्या एका लेखांत सृष्टी कुलकर्णी हांणी सांगलें की प्रधानमंत्र्यान स्वच्छ भारत अभियान सुरू केल्ल्यान नितळसाण सुदारली आनी बायलांचो मान आनी सुरक्षितताय वाडली. गोंयांत सगळे कडेन भाड्याच्या घरांतल्या लोकांची नोंदणी करपा खातीर आतां पुलिसांनी मोहीम सुरू केल्या. भाड्याच्या घर मालकांची म्हायती दिवपाक नाशिल्ल्या घरमालकांचेर खर कारवाय करपाचो आदेश मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या आदीं दिल्लो. ह्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंयचो पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी दक्षिण गोंयांत 37,400 भाड्याच्या घरांत रावपी लोकांची नोंदणी पुराय जाल्या अशी म्हायती दिली. जायते मालक भाडेकारांची म्हायती सरकाराक दिना. फाटल्या कांय दिसांनी लोक भाड्याच्या कुडींत रावून मागीर गोंयांत गुन्यांव करून पळयले. ह्या फाटभुंयेर ही नोंदणी मोहीम हातांत घेतल्या. सगळ्यांनी पुलिसां कडेन अर्ज करून भाड्याच्या लोकां विशीं म्हायती दिल्यार खंयच्या परिस्थितीत अशे लोक मेळप सोपें जातलें. मुख्यमंत्र्यान आयतारा पुलीस दळाच्या सगळ्या म्हत्वाच्या अधिकाऱ्यांची बसका घेवन भाडेकारांची म्हायती फॉर्म भरनाशिल्ल्या घरमालकांचेर कारवाय करपाचो आदेश दिला अशें सावंत हांणी सांगलें. मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ल्या आदेशा उपरांत पुलिसांनी राज्यभरांतल्या भाड्याच्या घरांत रावपी लोकांची नोंदणी करपाचेर भर दिला आनी ताका प्रतिसाद मेळपाक लागला. भाडेकारांची योग्य म्हायती दिवपाक नाशिल्ल्यान पुलिसांनी 33 घरमालकांचेर कारवाय करपाचो निर्णय घेतला. परत परत सुचोवण्यो दिवन लेगीत मुणकार भाड्याच्या लोकां विशीं म्हायती दिवपाक आडखळटात आनी अपूर्ण म्हायती दितात. हाका लागून घरमालकांचेर कारवाय करची पडटली अशें तांणी सांगलें. भाडेकारांचे बँक खात्याची म्हायती पुलीस घेतले कारण जायत्या भाड्यांच्या बँक खात्यांत व्हड प्रमाणांत पयशे जमतात. ही रक्कम खंयच्या अचूक स्रोतावयल्यान मेळटा हें स्पश्ट करपाक मदत जातली अशें मत पुलिसांनी उक्तायलां. भाड्याच्या घरांत रावपी लोकांच्या तपासणीच्या अर्जाक कसलेंच शुल्क घेनात अशें पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी स्पश्ट केलें. घरमालकांनी मुखार येवन भाड्याच्या घरांतल्या लोकां विशीं पुराय म्हायती दिवची अशें आवाहन तांणी केलें. फोंड्या तालुका म्हळ्यार अंत्रुज म्हालांत आयज सावन सुरू जावपी नवरात्री उत्सवाची तयारी नेटान जाल्या. नवरात्र मनोवपा खातीर
आमच्या शेजारच्या राज्यांतले भक्त वर्सभर चलपी व्रत आनी मकरोत्सवात वांटो घेतात. नवरात्रा निमतान वेगवेगळ्या देवळांनी 9 राती देवाच्या मखरांचो उत्सव जाता. हो उत्सव पळोवपाक हजारांनी भावीक देवळांत जमतात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.